दीपक बाब, आता 2027चे इलेक्शन जे आसा लागीं पावले आनी इलेक्शनाचे ते धोल वाजप सुरवात जाल्ले आसा आनी प्रत्येक पक्ष आपले उमेदवार किंवा आपले ऑफिस जे आसा आनी त्याच बरोबर आता हालींच पळयल्यात जाल्यार बाबू आजगांवकर जे डेप्युटी CM आशिल्ले तांच्यांनी ऑफिस ओपन करूंक ना, पण खंय तरी ते लोकां खातीर आपले ऑफिस ओपन दवरिल्लें आसा, ओपन करतले. हे ओवरऑल जर पळयत जाल्यार कितें सांगूंक सोदता तुमी? ऑफिस इनॉग्रेशनाच्या संदर्भात जर तूं उलयता जाल्यार आतां काही राजकीय पक्षांची ऑफिसां आसात, काही राजकीय पक्ष ऑफिसां नवीन उबी करतात. तूं म्हणटा ताका जोड ना म्हणटा की आमचें ऑफिस हें फंक्शनींग आसा. गेलीं 5 वर्सां जेन्ना गोवा फॉरवर्ड पक्ष जॉयन केला त्या वेळार पासून आमचें पारशा ऑफिस आनी तेच्या नंतर हांगासर रेजिडन्सानसून आमी ऑफिस हें आमचें हांगासून चलयताले. आनी आमी जिल्हा पंचायतीची निवडणुकी सुद्दां जेन्ना आमी पक्ष पातळीचेर लडयल्यो तेन्ना ह्या ह्याच रेजिडन्स ऑफिसांसून आमी हे सगळो कारभार चलयताले. पण आतां कशें जालां की लोकांची गैरसोय जाता, लोकांक मेळपाक ह्या तुये हे एके सायडीन पडटा. त्याच्यामुळे आमी हे सेंट्रल लोकेटेड ऑफिस आमी शिफ्ट करपाचें आसा. आनी आगारोडा चोपड्याचो जो हे आसा मेन रोड आसा त्या रोडाक आमी व्हरतले आनी बेगीनूच आमी ते आमचे शिफ्ट करून आमी थंयसर आमी कार्यरत आसतले. काल तुजो विशय म्हणटा ऑफिसा संदर्भात जी कितें टिका वगैरे जाल्यार तो तेंचो एक्चुली इंटरनल विशय तो. कारण तुका सांगपाक सोदता की मांद्र्याचो आमदार उलयला, जी दारोलकार उलयला, तो टिका केल्या आसा. तेणें ती तेंच्या स्वताच्याच सरकारी पक्षांतले ते अलायन्स पार्टनर आसात. पण एखाद्या सिनियर सिटिजन्सांचेर टिका करतना मातसो विचार करपाक जाय. लोकप्रतिनिधी हो संयमान बरो दिसता आनी डिसिप्लिन्ड आसपाक जाय, ताका शिस्तबद्ध आसपाक जाय लोकप्रतिनिधीक. आनी त्याच्यामुळे सिनियर सिटिजन्सांचेर उलोवन आमी कितें मेळयतले आनी कितें भितरसून आमी हें करतले आनी कार्यक्रम कसलो आनी कित्याक दुसऱ्याचेर म्हणजे खंयच्याय कार्यक्रमांक घसरपाक जाय. हांव सुद्दां हो तुका सांगता, हो वेगळ्या फ्रस्ट्रेशनान किंवा एका पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक लागून उलयता अशातलो भाग ना. पण सिनियर सिटिजन्सांचो भान दवरतना आपुणूय विचार करपाक जाय की आपुणूय त्या मतदारसंघान किंवा ह्या मतदारसंघान जेन्ना आपूण शिरकाव केला तेन्ना ह्याच सिनियर सिटिजन्सांचो सपोर्ट घेवन तेणें एंट्री केल्ली. आनी त्याच्यामुळे हे अशे विशय हे वेळोवेळी उलोवंकूच जाय, गरज नासतना म्हाका दिसतना ते उलोवपाक खूब विशयांचेर उलोवं येता. किंबहुना जे विशय पेंडींग आसात ते तडीक लावपाक किंवा जे विशय आमकां जे आयच्या तरूण, कारण थंय ही सगळी जी मंडळी आसली तरूण मंडळी आसली, जे आयच्या घडीक आमी झेन्झी कल्चर म्हणजे पळयतात किंवा झेन्झी जनरेशन म्हणजे पळयतात, तशेंच थंय लोक सगळे भुरगे थंय तरूण आसले. तांकां लागून कितें तरी एक पंचिंग अपिलींग अशें कितें तरी थंयसर उलोवपाक जाय. सो ज्या पद्दतीन तो उलयला ती एक अहंकारीक भाशा आहा अशें एखाद्या लोकप्रतिनिधीन उलोवप न्हू, अशें म्हाजें एक वैयक्तीक मत आसा हेचेर. कारण हो भाग तसो पेडणे तालुक्यान आमी कोणाक रिटायर्ड किंवा झिडकारलो किंवा ऑफिस बंद करून चला उगडच्या पयलीं ही भाशा सोबाना. बाबू आजगांवकाराचेर जर तूं उलयशीत जाल्यार बाबू आजगांवकाराक हांगासून लोकांनी 2022चे निवडणुकीक झिडकारूंक नासलो. ताका तेंच्या पक्षान हांगासून उमेदवारी नाकारलेली. तो म्हणजे रिझर्व मतदारसंघ आसनासून नाकारलो आनी ताका मडगांव धाडलो. तो गेलो मडगांव, तो रावलोय मडगांवांत तसो अजुनूय तो त्याच पक्षान आसा. सो तेंच्या पक्षाचें हांव उलोवपाक किंवा तेंच्या पक्षाचें एडवोकेटींग करपाक हांव पसंद ना. पण एखाद्या असो जी दारोलकारा सारकेलो तरूण आमदार म्हणटा लोकप्रतिनिधी जो 10,500 जरी मतांनी जिखून येयला हांगासर 30-32 हजार मतदारसंघ आसतना सुद्दां तेणें अशें धरपाक गृहीत धरपाक ना की आपूण त्या 10,500 लोकांचोच प्रतिनिधी काय कितें अशें धरपाक जायना. उरलेली जनताय आसा ह्या मतदारसंघात. त्याच्यामुळे हांव कित्याक म्हणटा की शिस्तबद्ध आमी शिकपाक जाय. तेंच्याच पक्षान तेंच्याच कोयलेशन पक्षान तरूण लिडर्स आसात. तेंचे कडेन सदानंद शेट तानावडे जो आज खासदार आसा राज्यसभेचेर, दामू नायक जो आयज तेच्या येद्या व्हडल्या नॅशनल पार्टीचो तो प्रदेश अध्यक्ष आसा, ते तरूण तांकां सुद्दां त्या वेळाचेर निवडणुकीक अपयश येयल्लें. पूण तो संयम, ती शिस्त ती त्या लोकांक कडसून तेंच्यांनी शिकपाक जाय न्हू. ना की कोण तरी आयात केल्ले येतले आनी ते ढा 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 करून भाशणां करून वयतले, तूं यो हांव तुका घेता हें तें करून त्या ट्रॅकाचेर वचपाक जायना. ते पेडण्याच्या कल्चराक संवय बीन ना.
पेडण्याच्या कल्चराक हे शांत स्वभावाचो मनीस किंवा डिसिप्लीन मनीस हो असो आसपाक जाय. प्रत्येक वेळार तूं एग्रेसीव आसपाकूच जाय अशें कांय ना. तुजी जी भाशा ही लोकां पर्यंत अशी पावोवपाक जाय ती सौम्य रित्या तूं पावोवंक शकता. पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक कितें तरी म्हणजे गेलो फ्युरियसली गेलो आनी उलयलो आतांच म्हाका लोक स्विकारतलो अशें कांय नासता. एक अनुभव हो गाठीक धरून आमी वचपाक जाय. हांगासर 25-25 वर्सां काम केल्लें अजूनय जेणे तरूण वयान हे राजकीय हेतून फिल्डान काम केल्लें आसा. जाता कशें की रेडीमेड सडनली तुका जेन्ना असो एखाद्या लोकांनी कौल दिलो, इजिली कौल दिलो काय त्याचें इम्पॉर्टन्स उरना. तूं जर पयलीं पंचायत लेवलीचेर झगडला, पंचायत लेवलीचेर राजकारण केलां, तूं एखाद्या खंयच्या पक्षाचे सारकें म्हणजे कार्यकर्तो म्हणून काम केलां, सडनली तूं बुडीज घेवन येतलो आनी ह्या मतदारसंघात आपूण ते स्प्रेड करतलो आनी सर्टन पर्संटाची मतां घेवन आपूण जिखतलो आनी मागीर आपूण लोकांक गृहीत धरतलो, अशें जावपाक जायना. हो मतदार तसो मतदारसंघ ह्या मतदारसंघाचे इतिहास जर सोदून गेले जाल्यार हांवें सांगपाची गरज ना. एका बरे सगळे हांगासून जे प्रस्थापीत हांगासरले लोक हो बदल ह्या हितून हांगासरले लोक हो विचारवंत लोक आसात आनी ते लोक वेळोवेळी ते करतात. त्याच्या मुळे हांव परत एकदां म्हणटा की यंग जनरेशन जें आसा तेंचे कडेन तुमी ही असली फकाणां करून घेवं नाकात. कारण तांकां एक बरी देख दिया, बरी दिशा दिया. खूब कामां आहात करतले जाल्यार एम्प्लॉयमेंटाचेर उलया. कितें एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयतात ते? आज पर्यंत आमी जर पळयलें जाल्यार हांगासर एम्प्लॉयमेंटाच्या संदर्भात कितें उलयलां? हांगासर एकमेव इंडस्ट्री आसा ही ट्युरिजम इंडस्ट्री गोंयची आहा ट्युरिजम. आनी तितून करून हो जो मतदारसंघ, हो जो बेल्ट आसा, हो बेल्ट मोरजी आसात, मांद्रे आसात, हरमल आसात, केरी आसात, हो डायरेक्ट ट्युरिजमाचेर इंडस्ट्रीचेर डिपेंड आसा. तेच्या व्यतिरिक्त बाकीचे अशे जे भितरले जे भाग आसात हे इनडायरेक्टली डिपेंड आसात. तांकां लागून एखाद्या रोजगाराचेर कितें तरी निर्मिती तयार करपाक जाय. तांकां लागून कितें तरी तेंचो डे टू डे भुरगे अशे ड्रॅग जावन वचपाक जायना. नवीन जनरेशन आहा तांकां देख दिया, तांच्या शिक्षणाक लागून कितें तरी करा. किंवा बश्टेंत मोठ्ठे पयशांचो खर्च केलो आनी माया कमयली आनी ती मागीर अशी तेचो आमी कशें म्हणटात की तेचो मिसयूजूय जावपाक जायना आनी ताका आमी भुरग्यांक अट्रॅक्ट करपाक जायना ते गोश्टीक. एक सिंप्लिसिटी दवरून आमी लोकां पर्यंत आसपाक जाय. आनी ऑफीस म्हणटा जाल्यार तशें तेणें म्हणपाक जायना की ऑफीस ही लोकशाही आसा. कळना त्याच्या मुळे कोणूय ऑफीस ओपन करतले, कोण आपले ऑफिसा एक्सपान्शन करतले. सो इट हॅज टू बी इन अ स्पोर्टिंग स्पिरिटली. त्याच्या मुळे म्हाका दिसता की तेंचो इंटरनल जरी तो हें आसलो विशय आसलो जाल्यार सिनियर सिटिजन्सांचो भान दवरपाक जाय आनी आपण उलोवपाक जाय आनी यंग जनरेशनाक सांबाळून तांकां एक बरी देख दिवन आमी फुडें वचपाक जाय.